दाखवणेच्या दिसा या विषयाचेर आनी ताच्या वेगवेगळ्या बाजूंचेर देवाच्या उतराच्या उजवाडान नियाळ करूंक आमकां आदार मेळटलो. बायो फ्रांसीस शावेराचे विलोने हो आखो सोमानाचो समारोह आमच्या जिविताक ओत्मीक फायद्याचो जावचो म्हूण आमी मागुया. आयच्या दिसा आमचे मदें आसा ह्या दोगाशीक मिसाचे भेटेचो येजमान कसो भोवमानेस्त आर्चबिशप आनी कौतूक देवीचो दोर अध्यक्ष. गोंयचो बुद्दो पोमुरपा गांवांचो नल्लो आनी वांगडलो आनी आमचे सालिगांव पिलेटणेचे धाकटे सेमिनारीन शिकलो. ह्या म्हज्या दिस भावाक आनी गोड इश्टाक तुमच्या आनी म्हज्या नांवान काळजांतल्यान येवकार दिवंक म्हाका व्हड आनंद भोगता. मोगाळ आनी आर्चबिशप भावा, आमचे मदें पावलेवन आमी सगळीं भोव खुशाल जाता. आनीकूय दोर अध्यक्ष आयज आमच्या सांगता आसा. इन्फाल आर्किडिओसेसीचो एमेरिटस बिस्प डॉमिनिक लुमॉन, विजयवाडा दोर प्रांताचो बिस्प भोवमानेस्त जोसेफ राजाराव, पोर्ट ब्लेरचो बिस्प भोवमानेस्त विसुवासाम सेल्वराज, आदलो पोर्ट ब्लेरचो बिस्प आमचो गोंयकार बिस्प आलेक्स डायस, तेच परी गोंयकार बिस्प तेओदोर मास्कारेन्यास दाल्टोनगांज दोर प्रांतांतलो. हो जाल्यार आपले बरोबर 24 पाद्रींक घेवन आयला. ते ह्या समारोहांत वांटो घेतात. तांकां आनी सगळ्या याज्ञिकांक खेरी भाशेन आमच्या दोन प्रांतांत वावुरतल्या पाद्रींक, माद्रींक आनी लोकगितांक कोतकोतीक येवकार. खेरी भाशेन आमी येवकार दिता सगळ्या यात्रेकारांक गोंयच्या गोंयांत आयल्या आनी संवसारांतल्या चारूय कोनशाखान आयलोल्यांक. भोव करून महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यान पादयात्रा करून कितलेशेच दीस चलून आयलोल्यांक. सगळ्यांचेर तुमचेर बायो फ्रांसीस शावेराचे मजगतीन देवाचो बीच बरो आशिर्वाद पडूं. आमचे मदें हाजीर आसलेल्या सरकारी अधिकाऱ्यांक आमचो खेरीत येवकार. ह्या 1.5 म्हयन्याच्या आख्या प्रसंगाची वेवस्था आनी तयारी करूंक जायते जाण वावुरले, जावं इगोर्जे वाटेन जावं सरकारा वाटेन. सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे शिवाय आनी गोंयच्या सरकाराच्या आदारा शिवाय कांयच जावचें नासलें. मिसाच्या शेवटाक आमचो एक्सपोजिशन कमिटीचो अध्यक्ष पाद्री हेनरी फाल्कांव आमच्या नांवान फावो ते मनशांचे आनी खात्यांचे उपकार आठयतलो म्हूण आमकां खात्री आसा. आनीक एकदां सगळ्यांक तुमकां मायेमोगाचो पुनोनीक येवकार. My dear sisters and brothers, it is my joy and privilege to extend a warm and hearty welcome to all of you. We are beginning today another decennial solemn exposition of the sacred relics of Saint Francis Xavier, our Goinso Sai. The theme of this whole ecclesial event is we are messengers of the good news. Each day we shall be reflecting on different aspects of our life related to this theme with the help of God's word. Let us pray that this whole spiritual event may be of genuine benefit to our lives. The main celebrant of today's solemn Eucharist is Most Reverend Anil Koutu, the Archbishop of Delhi, who was born and brought up in Goa in his village of Komurpa. A hearty welcome to you, dear Archbishop Anil. We are also happy to have with us a few other bishops
namely Archbishop Emeritus Dominic Lumon of Imphal, Bishop Joseph Rajarao of Vijayawada, Bishop Visuvasam Selvaraj of Port Blair, the Emeritus Bishop of Port Blair, Bishop Alex Dyers, and Bishop Theodore Mascarenhas from Daltonganj. This last one has come with 24 priests from his diocese who are taking part in this celebration. We welcome them all, as well as the priests and nuns who are here, particularly those who are working in our archdiocese. A cordial welcome to Monsignor Juan Pablo Hernandez, Counselor at our Apostolic Nunciature, and to Reverend Father Alberto Napolitano, Secretary at our Apostolic Nunciature, New Delhi. We extend also a cordial welcome to the members of the diplomatic corps of various countries. A special welcome to the large number of pilgrims who have gathered here from other parts of India and from the world over, particularly the numerous pilgrims who have come on a walking pilgrimage from the neighboring states of Maharashtra and Karnataka. May God bless you all abundantly through the intercession of our saint. We cordially welcome all our state authorities present here. This 6-week-long celebration would not be possible without your help. A huge amount of work has been done by many, both from the church side and from the government side. I invoke God's abundant blessings on every one of them. At the end of this celebration, the convener of the Exposition Committee, Father Henry Falcao, will articulate our sentiments of gratitude more elaborately. Once again, a hearty welcome to one and all. I now invite Archbishop Anil Kotu to lead us in the Eucharistic celebration. So we will go here. Motoci reputazioni pavitro piacevoli. आमच्या सुमिराची सुकृष्टाची कृपा देवसमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भावां भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन हांव आमच्या भोवश्रेश्ठ कार्दियाल साहेबांक आर्चबिशप पात्रियार्क फिलीप नेरीकराव तशेंच आमचे गोंयच्या आर्किओसिसच्या आदारी बिशपाक सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस हांकां दिनवासता म्हाका हो मान दिलो म्हूण आनी आमंत्रण आयच्या दिसा जेन्ना आमी बागेंत फ्रांसीस शावेराचे हे पवित्र रेलिकाचे दाखोवणेची हे उखणावणी करता हे पवित्र मेसेजे भेटेक हांगा हाजीर जावं आनी तुमचे मदें हो जी आमची भोवती आसा आनी आमचो भावार्थ आसा ताची परगटवण करूंक आमचो विशय दान आसा आमी सगळे पवित्र शुभ वर्तमानाचे संदेशकार पूण जायते फावटी आमी विसरता दुसरी परगटणी करता पूण सुसमाचार हो पवित्र हे जेजूचें शुभ वर्तमान हाची परगटणी करून आमी केन्नाय एक दुसरे वाटेन गेल्यार जायत आमचे आवडे जावन जायत तर आयच्या दिसा आमी देवा लागीं मोक्षण मागुया आनी मागुया सदांच आमच्या मनान आमच्या आवड्यांनी आनी आमच्या कोल्ल्यांनी आमी खरे जेजूचे पाठलाव जावं आनी सदांच जेजूच्या शुभ वर्तमानाची परगटणी करूंक आमी सदांच आवड
आणि हे पवित्र रितीन फावो ती परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. आमी सगळीं एकाच तऱ्यान म्हणुया. हांव बापाची सोबेदार देवा आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजो हांव चालू सांगता. मनान चिंतून नसतना वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत आनी वस्तुदां सांगपाक आनी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वकृपादार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सत्याच्या जिवितात पावो. आमेन. Christe
प्रार्थना बापा उदेतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भागीवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाल सोनोदाराची ओळख आमच्या काळजाच्या मनशान तुमचे कानीन आमी आमची काळजां लासों आनी ताचेर बाबार दवरतल्यान पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. या मी मागता आमचे सुर्यार तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरलेव तुजे सगळे पवित्रतेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. पयल्या वाचपान सोर्वेस्पोर गेली जेरेमियास प्रवाद्याक विचून काडटा आनी इस्रायल पोरजीक आपलो संदेश परगटूंक पाठयता तें आमी आयकले. शुभ वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा अशें दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो कोरिंथकारान बरोबरी आपले पयले चिडी आमकां सांगता. शुभ वर्तमान बागेवन मार्को जेजून स्वर्गाक चडून येचे आदी सिसान दिल्ल्या निमाण्या आज्ञाची आमकां उगडास करता. आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे लोकांनी शुभ वर्तमान परगटात. ह्या वाचपांतल्या
काम म्हणल्यार म्हाका घडवीत न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव बरोबर करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटली. पूण म्हजे कुशे वेळेन हो कारभार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते भोग सोडून हांवें तें फुकट परवडटा, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. उसंतांक जोडून घेवन उसंता बरोबर हांवूय उसंत जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारून जोडून घेवन हांव सगळ्यांक सोबत जालो. शुभ वर्तमानाक म्हाका वांटो मेळ्ळो. शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें शुभ वर्तमानाक सगळे आमी फुडें रावता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Ciuportomanie
सोडून दिली. तो पवित्रत्म्या वरवीं नवो मनीस जालो आनी सदांच देवाची खुशी करूंक आनी जेजू क्रिस्ताची आज्ञा पाळूंक तयार रावलो. आनी जेजूची आज्ञा म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक ही आख्ख्या संवसाराक वचात आनी बरी खबर सगळे रचनेक परगट करात. फ्रांसीस शावेरान जेजूचो यादनीक जावंक लॉयलाच्या बागेंत इनासाचो पाटलाव केलो आनी ताच्या सांगाता रावन आनी आनीक 5 सांगात्यां बरोबर तांणी जेजूची संस्था द सोसायटी ऑफ जीसस जेसुइट्स आमी म्हणटा ती घडोवन हाडली. देवाचे थाव नासलेले येवजणे प्रमाणे तो उदेंतेक पावलो, आमच्या देशांत पावलो, थोको नासलेलो आनी ओतम्यान बोललो मिसियोनार कसो, जाका आपल्या जिवाचे बिलकुल पडोंक नासले, पूण जेजूचे सोडूण्याची बरी खबर सगळ्यांक परगटूंक. जशें बागेंत पावलून तिमोथाक बरयलें, ह्या ओतम्यान बोललेल्या उतरांनी देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या क्रिस्त जेजू मुखार ताच्या येण्याच्या आनी ताचे राजवटकेच्या नांवान हांव तुका हो हुकूम घालतां. ताचो निरोप परगट कर, वक्तार आनी वक्त भायर परतून परतून सांग, विवाद करून मनांत रिगोय, खोड करून दाखय, ताच्या गिन्यानाक उलो मार, पूण निगूत सोशणिकायेन आनी शिकोवन दिवच्या मनान तूं तशें कर. अशेंच करूंक बागेंत फ्रांसीस शावेर गोंयांत आनी आख्खे उदेंतीक वावुरलो. ताणें वोंपलोलीं बाबार्थाची बियां किरलोन एक व्हड झाड जालें आनी ह्या झाडाच्यो खांद्यो पयस पयस पावल्यात. ह्या सुमा आशिर्वादा पासत आमी देवाक आयज आनी सदांच दिनवासता आनी मागता की वाड आमचे थोंडाये आनी आमचे बेसरमाये उद्देशी कधीच देवन आसा. हें देवाचें काम आनी आमचें जोड एकल्याचें कार्य. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर म्हळ्यार कितें? बरी खबर म्हळ्यार ही, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणेची जिवीत मेळच्याक. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका खास्तीचें फर्मोण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडलोलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. ही निकोदेमाक मोडलोलीं जेजूची उतरां एके भाशेन आमकां आमच्या भावार्थाचो संक्षेप दितात. आमचे सुरवणे पासत सगळें जें जेजू क्रिस्तान शिकयलें आनी कोरण्यांनी करून आमकां दाखयलें ताचो संक्षेप ह्या उतरांनी आमकां मेळटा. आनी अदीक करून जेजूच्या कोश मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो गूट ह्याच उतरांनी आटापलेलो आसा. जेजू क्रिस्ताचेर सोत मानतात तांकां सोडवण जावन आसा देवाचें व्हडलें देणें, आनी तें मेळूंक प्राचिताची आनी मोन बदलपाची गरज. ह्याच खातीर जेजून आपलें मिसांव ह्या उतरांनी सुरू केलें, मोन बदलात कित्याक सुर्गेचें राज लागीं पावलां. खरें म्हळ्यार ह्याच उतरांनी जॉन बातिस्तान जेजूची वाट तयार केल्ली. आमचें मोन बदलल्या बगर शुभ वर्तमानाचेर विस्वास ठेवल्या शिवाय आनी आमच्या जिवितांत देवाचें उतर वेव्हारांत घातल्या शिवाय देवाचें राज ना आमच्या काळजांनी ना ह्या संवसारांत येवचें ना. ही जावन आसा एकूच जेजून दाखयलेली वाट आमकां. पवित्र आत्मो आमकां पातकाचेर आनी सगळ्या वायटाचेर जैत व्हरूंक आदार दिता. हें सगळें वायट आनी आमचें पातक आमच्या जोण एकल्याच्या जिविताचेर, मनीस समाजाचेर आनी संवसाराचेर चपको मारून आसा. खरें म्हळ्यार जेन्ना आमी मोन बदलता तेन्ना
आमी देंवचाराचेर पातकाचेर आनी मोरणाचेरूय जोयत व्हरता आनी जेजूच्या जिवितांत सगळे भोरतेन आमी भितर सरता. जेजू क्रिस्ताचें जिवीत आपणायल्या उपरांत भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान पळयलें कोण भाशेन सैतान पोरजेच्या जिविताचेर आनी सगळ्या क्षेत्रांनी लोकांचेर सोपको मारून आसा तो. देखून आपणाचो जायते परी उपयोग करूंक जेजूची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगडचे खातीर ताणें पवित्र आत्म्यांक आपणा वयर सगळी सोत्या दिली. देवाचें राज धीर घेवन परगट करूंक आदल्या कोरानांतल्या जेरेमियस प्रवाद्या भाशेन देवान तोरण्या त्या फ्रांसीस शावेराक राष्ट्राचो प्रवादी नेमलो. हें देवाचें राज सैतानाच्या राजाचेर जोयत व्हरता. प्रवाद्याक जायते कोश सोंसचे पडटात देवाचें उतर परगटूंक, कित्याक सैतान सदांच आडखोळ हाडटा आनी मनशांक फुसलायता. पूण एक दीस देवाचें राज जोयतीवंत जातलेंच. इतलेंच न्हय, देवान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक दोरदूताचें काम दिलें. खिरीत भाशेन भाग्यवंत पावलूचें काम ताका दिलें. इतलें की ताच्यान म्हणूंक जातालें भाग्यवंत पावलू भाशेन शुभ वर्तमान परगट करूंक परगट हांव करिना जाल्यार म्हजें कोटा. एके विचित्र तरेन पांच शेकडे जायत आयलेत की देवान ताच्यो कुडीच्यो रेलिको आमचे मदें दवरल्यात. कारण भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जेजूच्या आनी दोरदूताच्या पावलांनी चल्लो आनी हो उलो जावन आसा, संवसारांत तुमकां थेवे एकठांय करूं नाकात. थंय साणोस आनी कीड ते खावन इबाड करतात आनी चोर फोडटात आनी चोरून व्हरतात. पूण स्वर्गार तुमकां थेवे एकठांय करात. थंय ताचो इबाड करूंक सानोस वो कीड ना आनी ते फोडून व्हरूंक चोरूय नात. कित्याक तुजो थेवो आसा थंयच तुजें काळुजूय आसतलें. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताची नीत सोदात आनी हें सगळें तो तुमकां भरपूर करून दितलो. पिर्तुमीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावंक पवित्र सभेचें आपोवणें खासान विबाडलोलें मीठ आनी आमी जावचें न्हय आनी मेजपणां दवरली दिवट्यो आमी जावच्यो न्हय. पूण जेवणाक रूच दितलें मीठ आमी जावचें, सगळ्यांक उजवाड दाखयतली दिवटी. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवण जी आयज आमी सुरू करता जावं आमकां कुरपेचो आनी नव्या जिविताचो वेळ आनी काळ. न्हय फकत यात्रेकारांक जी ह्या रेलिकांचो उमो घेवंक येतलीं, पूण भारतांतले आख्खे पवित्र सभेक आनी आख्ख्या संवसाराक जावं आमकां सगल्यांक कुरपेचो आनी नव्या जिविताचो वेळ आनी काळ. And at the instance of His Eminence, I would also like to say a few words in English. The Exposition of the Relics of St. Francis Xavier every 10 years, my dear brothers and sisters, is a call to us to remember always the salvific words of our Lord Jesus Christ that converted the young man, Francis Xavier, and brought about a complete transformation in his life, making him then on a passionate evangelizer. For what will it profit a man if he gains the whole world and forfeits his soul? This is the core of the gospel and the secret of our salvation, to which we often pay little attention. Unfortunately, our broken human nature is driven to pay more attention to gaining the whole world than saving our souls. And this is the foolishness to which the world succumbs, and maybe we too present here, when we neglect to listen to the wisdom of the gospel. And this wisdom is Jesus Christ himself, who is our way, our truth, and our life, as St. Paul proclaimed, and also St. Francis Xavier in his life and his mission. St. Francis Xavier was a man
on a mission, whose only desire was to proclaim the good news of salvation in Christ to the whole world, so that nobody should perish, but that all may be saved and enter the fullness of life, that is God's kingdom. When one is inflamed by this desire, one does not look for any other purpose in life except to tell everyone, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Like our Lord himself, who said, I came to cast a fire on earth, and would that it were already kindled. I have a baptism to be baptized with, and how great is my distress until it is accomplished. Francis Xavier set out on his mission without bothering about his security and his comforts, the difficulties and sufferings he would have to undergo. No obstacle was insurmountable for him, and no odd unnavigable, by trusting in God alone as his one and only anchor. Once he had set his hand to the plough, he never looked back. He never longed to go back to his native Navarra, but set his eyes on distant lands to preach the gospel. And finally, he died in poverty and in loneliness in the faraway island of Sanchian with a crucifix in his hands. And these words were his last words on his lips. In you, O Lord, do I take refuge. Let me never be put to shame. In te domine speravi, non confundar in aeterno. With indomitable apostolic courage like that of St. Paul, Francis Xavier went about proclaiming the good news of the kingdom of God. The kingdom of God, as St. Paul tells us, is not a matter of eating and drinking, but of righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. Maybe sometimes we give more importance to the material aspects and forget the one commandment Christ has given us, and by which he says, the whole world will know that we are his disciples. A new commandment I give to you, our Lord says, that you love one another. Just as I have loved you, you also are to love one another. Throughout his voyages and his movement from village to village, house to house, person to person, Francis Xavier found time to spend long hours in prayer to seek God's strength and light to do his will. His predilection was for the poor, the sick, the prisoners, and all those in need. For them he labored, begged, and spent himself. And definitely this soil, sanctified by his presence and his feet, are witnesses to this great proclamation of the gospel that Francis Xavier did. 470 years have passed since his incorrupt body, now we call it Relics, arrived in Goa by ship from the island of Sansian via Malacca in the middle of March 1554, and is with us for our veneration to date. And we are here for the 18th decennial Exposition. So many historical developments have taken place since then here in this city of Old Goa, in our tiny state of Goa, in our country and throughout the world. But our Goan Society is with us, and we come as pilgrims to his feet, begging for God's mercy through his intercession. May this exposition of 24-25 strengthen us to be more fervent disciples of the Divine Master and faithful witnesses of his gospel, as St. Francis Xavier himself has taught us through his life and his preaching.
सगळीं उबी रावया आनी बायोन फ्रांसीस शावियरान जो भावार्थ आमकां पोरगोटलो तोच भावार्थ आतां आमी सगळीं उच्चारतल्यो. Sot manta देवाक, सोर पिता बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमीं सुंबवलो, हांगपार मरी थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल तांणी कोश सोंसले, ताका खुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पिता देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसुबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण आनी सासणांचें जिवीत. आमीन. मोगाळ मोमिनो काय आमची मागणी वेळार आमच्या देवा बापाच्या मुखार आमी घालुया आनी मागुया मागून फ्रांसिस्काचे मजतीन की आमी उदीक आनी उदीक भावार्थान मोगान आनी बोरमाशान वाडोवन आनी सोडून वचूंक. देवाचे राज परगटपाचें कार्य आमच्या पाप साहेब फ्रांसिस्कान बिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी मोगान आनी जबाबदारीन करूं आनी आख्खी पवित्र सोबेक सुफुर्ती आनी उत्तेजन जावं देवाची कृपा आनी उजवाड मागुया. हमारे राष्ट्रीय और स्थानीय राजनीति अधिकारी अपने सेवा कार्यों द्वारा ईश्वर की राज्य की स्थापना कर सकें, उन्हें ईश्वर की कृपा और प्राज्ञा प्राप्त हो. इस मतलब के लिए पिता ईश्वर से प्रार्थना करें. Like Saint Francis Xavier, may our hearts burn with the zeal of proclaiming Christ to the entire humanity so that his kingdom spreads all over the world. May we be blessed abundantly as we joyously celebrate this occasion of faith. We pray to the Lord. વિશ્વના તમામ લોકો આજના પ્રસંગની રાહ જોઈ રહ્યા છે. ફ્રાન્સિસ ઝેવિયરના દર્શન લેનાર દરેક શ્રદ્ધાળુને પિતા ઈશ્વરના આશીર્વાદ ભરપૂર મળે અને પ્રભુ કૃપાથી આપણે સૌ ભેગા મળી ઈશ્વરના રાજ્યનું નિર્માણ કરવા માટે કાર્યરત બનીએ. આ હેતુ માટે આપણે પ્રાર્થના કરીએ છીએ. आपल्या या जगामध्ये शांतीचे वातावरण उत्पन्न होण्याकरिता विशेष करून ज्या ज्या देशामध्ये युद्ध चालू आहेत
त्या त्या देशामध्ये मानव जातीचे हक्क टिकून ठेवण्यासाठी आणि अशा प्रयत्नाने शांतीचे राज्य घडवून आणण्यासाठी पवित्र आत्मेची कृपा मागूया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूत को. भोव मोगाळ बापा, आमचो भावार्थ म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक सगळ्यान व्हडलें देणें जें आमकां मेळ्ळां त्या भावार्था पासत आमी तुका दिनवासता ह्या वेळार आनी मागता भाग्योंत फ्रांसिस्काचे मजूतीन उदीक आनी उदीक ह्या भावार्थांत आमी खरेंच वाडोवन आनी चोडोन वचूंक आनी सगल्यांक ही बरी खबर आमी दिवंक तुज्या राजाची, तुज्या स्वताची आनी तुज्या मोगाची जी जेजू वरवीं आमकां मेळ्ळा. भाग्योंत फ्रांसीस शावेर सदांच जावंक आमकां ह्या खऱ्या क्रिस्ती जिविताचो नमुनो आनी खऱ्या मिस्योनरी जिविताचोय नमुनो हे आमी मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं.
उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सौर पदरदार देवा बापाक मानता पेसो जावं म्हूण मागात. देवा सोर मनशाच्या तारोका आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशेल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागयोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशेल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सौर काळ आनी सौर ठाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समोरूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्या जिवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता म्हणून बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खुशेन कोश मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साश्टीक कोरोराचें हें रोगोत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Vavartaco gut purgotuja. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक, सिमियांव आमच्या आदारी गोवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागियोन जुसे, बागियोन धर्मदूता, बागियोन फ्रांसीस शावियर, बागियोन जुसेवास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुरुंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता दोशेच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक
आनी आमच्या सोरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक मुळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव सेवूंक वेता ती म्हजे सोटी आनी खास ताळी ना जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या ओंप्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटा क्रिस्ताची खून आनी रोगोत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ सगळीं बसूया चोत्राय कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फक्त ताणींच कोमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून कोमन्यांव घेवचो वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेझन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर रिलिजन्स at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है
वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. कॅथोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. कोमन्याव घेवंक मुखार सरतना माणसुगेन आनी भक्तीन फुडें सरचें. आमचे व्हॉलंटियर्स आशर्स सांगतात ते भाशेन मांडावळ सांबाळची. कोणेच लूटखेट करची न्हय. सगळ्यांक कोमन्याव शेवूंक मेळटलो. काळजाचे भक्तीन आमी गायोन घेतल्यो चाकून घेयात. आमच्या याज्ञीक बाबा लागीं मागता तुमी कोमन्याव शेवल्या उपरांत लोकांक कोमन्याव वांटूंक मातशें फुडें सरचें. Sorves por
हांव मागतां लोकां लागीं माटवांतली भायर वचोना जावंक, जूंय आसात थंयसर बसून रावंक. जांकां सांगलां माटवांतली भायर सरूंक ताणेंच भायर सरचें, दुसऱ्यांनी कोणेंच माटवांतली भायर सरचें न्हय. जेजू आमचो सोमी, आमचो सरवंडार, जाका बागयोन फ्रांसीस शावेरान आमकां पोरगोटलो, तो आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपीन तो आमकां भरता आनी बरीत आसा. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान आमच्या सोमयाक, जो काकळूतसार, दोयाळ, मोगाळ, ताका आमी दिनवासुया, ताका आमचे भितर आमी अणभवुया. ही 45 दिसांची भावार्थाची यात्रा आमकां सगळ्यांक कुरपे बरीत जावंक आमचे भितर आयिल्ल्या जेजूक दिनवासून ताचे लागीं मागुया. आमी दिनवासनेचें गायन घेतलें. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. प्रसाद प्रार्थनाक सगळे आमी उबी रावया.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजोय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विश्वासी वावराड्यांक तुवें बसायलाय तें इनाम जोडूंक पावूं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. निमाणो दोबाजीक आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागावया आनी पवित्र त्रित्वेचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. I request His Eminence and all the bishops to kindly join me in imparting the final blessing. Sorbespor तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव कोणवालायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जानवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. बाबार्थाचे शिकवणेंत तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोरण्यांनी थिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवं. शांती समाधानाच्या वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाल देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं. आनी सोर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोबे सदां आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगळीं बसूया. Stories in Silver. सेंट फ्रांसीस झेवियर ह्या माताळ्या खाल एक किरींत पुस्तक भाग्योन फ्रांसीस शावेराचेर आदारून तयार केलां. ताचें आतां आमी विमोचन करतले. हें पुस्तक एक्सपोजिशन समितीच्या मार्गदर्शना खाल श्री पांतेलेव फेर्नांदीस हाणें बरयलां. हांव मागतां दिल्ली महाधर्म प्रांताचे आर्चबिशप भौमानिस्त अनिल कुतो हांचे लागीं ह्या पुस्तकाचें विमोचन करूंक आनी तांकां सांगात दितले आमचे आर्चबिशप भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डियल फेरांव, आदारी बिस्म सिमियांव फेर्नांदीस, विगार जेराल मानेस्त पाद्री जुझे रेमेडियस फेर्नांदीस आनी एक्सपोजिशन समितीचे कन्व्हिनर पाद्री हेनरी फाल्कांव मागतां सगळें थंय फुडें येवंक.
देव बरें करूं मनेसता न्हू. हांव मागतां पाद्री हेनरी फाल्कांव एक्सपोजिशन समितीचो कन्व्हिनर हांचे लागीं 2 दिनवासनेची उतरां उलोवंक. Manesta arcebispa Anil Koto आयच्या आमच्या दोबाजीका उक्तावणेच्या मिसाचो आमचो मुखेल बिस्प तांकां आमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचें आमंत्रण तांणी स्विकार केलें आनी आयज आमचे मदें येवन मिसाची भेट भेटयली. देवाचें उतर आमकां परगटलें. ह्या खातीर तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जालीं सुमार 2 वर्सां बागिवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दाखोवण ही समिती आमच्या आर्सेबिस्पान नोमियारली तेन्नातान आमच्या आर्सेबिस्पाचो कार्दियाल फिलीप नेरी फेर्रांव तशेंच आमचो आदारी बिस्प सिमियांव फेर्नांदीस, आमचो विगार जेराल फादर जुझे रेमेडियोस फेर्नांदीस हांचो आमकां जायतो तेंको आनी आदार सहकार मेळ्ळो. तांची बरी बूद, तांचें मार्गदर्शन आमचे समितीक खरेंच म्हत्वाचें जालें आनी ह्या खातीर तांकां तेगांयकी आमचे समितीच्या नांवान आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदें आसा आयज आमचो गोंयचो पूत आमचो बिस्म मोस्ट रेवरंड बिशप थियोडोर मास्कारेनस बिशप ऑफ द डायसिस ऑफ डाल्टनगंज तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोस्ट रेवरंड बिशप विश्ववासम सेल्वराज द बिशप ऑफ द डायसिस ऑफ पोर्ट ब्लेर तशेंच आमचे मदें आसा मोस्ट रेवरंड जोसफ राजाराव बिशप ऑफ विजयवाडा. आमचे मदें आसा मोस्ट रेवरंड बिशप एमेरिटस ऑफ पोर्ट ब्लेर एलेक्स डायस. तशेंच आमचे मदें आसा मोस्ट रेवरंड बिशप डॉमिनिक लुमन द बिशप एमेरिटस ऑफ इम्पाल. तांकां सगल्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदें आसा आमचो monsignor, we thank in a special way Monsignor Juan Pablo Hernandez from the Nunciature in New Delhi. We thank him in a special way for his presence among us. And we also thank Reverend Father Alberto Napolitano, also the secretary in the Nunciature. We thank you in a special way for being with us today for this opening ceremony. आमचे मदें आसा आमचो जेजुईत संस्थेचो प्रोविन्शियल फादर पेद्रो रोड्रिगीस, तशेंच सुपिरियर जनरल आमच्या पिलार संस्थेचो फादर नाझारेथ फेर्नांदीस. तांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे बाझिलिकेचो रेतोर फादर पात्रिशियो फेर्नांदीस आपल्या सहकाऱ्यां बरोबर जायते दीस जाले, म्हयने जाले वावरीत आयला. तांकां आनी ताचे बरोबर वावुरतेल्या सगळ्या यादनीक भावांक, माद्री भयणांक, आमचे वॉलंटियर्स तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटना हे 4 दिसांनी 5 दीस जायतो वावर करचो आसा. ताच्या मार्गदर्शनाखाल तांकांय आमी सगळें बरें आवडयता. आमचो यादनीक भाव फादर रोजारियो ओलिवेरा, द पॅरिश प्रिस्ट ऑफ द से कॅथिड्रल, तोवूय आपल्या पोंगडा बरोबर जायतो वावुरला. तांकांय आनी ताच्या पोंगडाक आमी सगळें बरें आवडयता आनी देव बरें करूं म्हणटा.
आमचे मदें आसा फादर आल्फ्रेड वाज, द प्रेसिडेंट ऑफ द कॅथिड्रल चॅप्टर ऑफ द कॅनन्स. तांकांय आमचे काळजाचे दिनवास. सगळ्या म्हज्या सरकारी वडिलांक म्हजें दिनवासणेचें उतर. जायते म्हयने जाले तांचे बरोबर हांव वावुरलों आनी तांचे बरोबर वावरूंक खरेंच म्हाका बरें दिसलें, कित्याक दे वर सो मच सपोर्टीव फॉर द एंटायर एक्सपोजिशन. जशें आमचो आर्चबिशप म्हणटालो, विदाउट द सपोर्ट ऑफ द गव्हर्मेंट टू ऑर्गनायज such a mega event is not possible, and I myself have experienced that. On behalf of the church, on behalf of all of us, I thank the Honorable Governor of Goa, Shri P.S. Sridharan Pillai. I also thank the Chief Minister of Goa, Honorable Dr. Pramod Sawant, the Chairman of the Exposition Secretariat. He has been following the works of the Exposition very keenly. We thank him on behalf of all of us. My special thanks also goes to the Honorable Minister of Environment, Shri Alessio Siqueira. He is also the Deputy Chairman, along with Shri Movin Godino of the Exposition Secretariat. Shri Alessio Siqueira has been following the Exposition works very closely. I thank him in a special way. Because of him also, along with the others, a lot of works could say could be undertaken. What we see today, the preparations, is also because of Shri Alessio Siqueira. I thank him in a special way. I thank the local MLA, the MLA of Kumbarjua constituency, Shri Rajesh Faldesai, and all those who have collaborated along with the Panchayat, the Sarpanch, and the wonderful collaboration that the local MLA and the local bodies have given us. The Chief Minister had appointed a commissioner of the Exposition Secretariat to look after the works of the Exposition. We have also with us Shri Sandeep Jakis. He is the commissioner of the entire coordination works of the Exposition. It was a privilege to work with Shri Sandeep Jakis, who has been minutely detailed following up the works of the Exposition. It is because of him that we could organize this exposition in a very well manner for the next 45 days. I hope all of us will be able to see the infrastructure that has been developed by the government. And Shri Sandeep Jakis, as a commissioner, was spearheading this developmental works. I thank the commissioner in a special way. I thank the additional commissioner for coordination and the collector of North, Dr. Sneha Jitte. She has been also very closely following all the works. She is also with us. We thank her in a special way. I thank the Mayor of the Panjim Municipal Council, Mr. Rohit Monserrat, and all the workers. They have been working for the last few days to clean up the entire city of Old Goa, and also they have taken so much of other works. I thank him and his collaborators in a special way. I will not go to mention all the names
of the heads of the functional areas. The Exposition Secretariat has a lot of functional areas, and each area has a head. आयज तांची सगळ्यांची नांवां घेना कित्याक पोरबे दिसा आनी ऑल्सो ऑन द क्लोजिंग डे वी विल थँक देम इन अ स्पेशल वे. आयज तांची वेळाकूय लागून सगळ्यांची नांवां घेना, बट आय वॉन्ट टू थँक all the heads of the functional areas who have been working tirelessly for the exposition. We also thank in a special way the ambassadors of the various countries and other dignitaries, the government authorities who are here with us today. In a special way, I want to thank Deo Boren Kuru Munung Sottam Chikirit Bashin, the police, the fire services, the PWD, the health and the transport. These are the major sectors who would be helping us during these 45 days. Tankai moje dinwas. Aiza आमचे जेन्ना पुरसांव जातले मिरवणूक आमी काडटले हांव बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्यो रेलिक्यो घेवन आमी एक खेरीत कॅरेज तयार केली. Carriage तयार केली मनान धरून to give the entire procession a solemnity. आनी ती तयार करूंक आमकां आदार दिलो जायत्या जाणांनी. तांचे उपकार आठयता. पयले सुवातेर I want to thank Mr. Shekhar Manival. He has designed this a special electric vehicle to carry the sacred relics. He has worked day and night to put this carriage together, along with Roy La Fernandez, Gaudencio Luis, Father Adrian Furtado, and his entire team. सगल्यांक तांकां म्हज्या काळजाची खोरायेकतान दिनवास. दीस आनी रात ती वावुरल्यांत तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. I want to thank the youngsters, आमची तरणाटी आसा, almost 1,500 youngsters we have today forming a human chain. And आमचो youth director Father Blaise Lobo has been organizing this human chain with them. I want to thank Father Blaise and all the youngsters. आयज आमची मिरवणीकोची मांदावळ पळोवंक सगलो आमचो यादनीक भाव फादर कायतानो फेर्नांदीस, तशीच आमची दुसरी एक्सपोजिशन समितीची वांगडी आसा. सगल्यांनी तांणी वांटो घेतली. तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आय वॉन्ट टू थँक द कॉयर ऑफ टुडे. आमचे गायन मंडळ, आमचो यादनीक भाव फादर रोमियो मोंतेरो, ताच्या फुडारीपणाखाल मिसाचे भेटेन बरे भाशेन वांटो घेवंक आमकां तांणी आदार दिलो. तांकां म्हजे दिनवास. आयज सेवा धर्माची सगळी मांदावळ केल्या. आमचेच समितीचो वांगडी फादर कांदिदो फेर्नांदीस, आमचे दियाकन भाव, तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी बुकाचो आमचो पुस्तक लायफ इन सिल्वर सेंट फ्रांसीस झेवियर हाचें विमोचन केलां. आमचो भाव पांतालियाव फेर्नांदीस ताणें रिसर्च करून हो बूक बरयला अलॉंग विथ दी एक्सपोजिशन कमिटी. तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. In a special way, I want to thank all the contractors that have been working here day and night. Contractors, the vendors, the workers. जायतीं आमची भावां भयणां रस्ते नितळ करूंक, सगळी साफाई करूंक, द स्ट्रक्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदूंक जायतीं आमची भावां भयणां वावुरल्यान. तांची नांव हांव नकळो, पूण तांकां लागून हें एक्सपोजिशन बरे भाशेन जावंक आमकां आदार मेळटलो. तांकां सगळ्यांक म्हजे खेरीत दिनवास. दे हॅव वर्क tirelessly
to get the infrastructure ready for us for this exposition. कोणाकूय चुकलां जाल्यार दिनवासूंक माफी मागता. म्हज्या यादनीक भावांक, म्हज्या मादरी भयणांक, हांगासर एकठांय जाल्ल्या सगळ्या म्हज्या भावां भयणांक म्हजे काळजाचे दिनवास. आतां रोखडेंच आमी पुरसांवान वांटो घेतल्या. एकूच म्हजी विनंती, मिसाचे भेटेन आमी बरे भाशेन वांटो घेतला. मिरवणीकूनय आमी बरे भाशेन शिताबेन वांटो घेवचो म्हूण ही म्हजी विनंती. मिरवणुकेन वांटो घेतना आमी कोणेच फोटो काडचे न्हय म्हूण मागता. इट इज अ लिटर्जिकल, अ पॅरालिटर्जिकल celebration. So let us respect the dignity, the sanctity of the procession. जी आमची भावां भयणां जांकां विचून काडल्यांत पुरसांवान वांटो घेवंक, तींच भावां भयणां पुरसांवान वेतलीं. दुसऱ्या आमच्या भावां भयणांनी पुरसांव जाता ताचे दोनूय बाजूनी रावं येता. I humbly request only those who have been chosen to join the procession, they will join the procession. The others, I would request them to line up along the procession route. आमची volunteers तुमकां दाखयतली ती मांदावळ तुमी मानून घेवची म्हूण ही म्हजी खालती विनंती. सगल्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर हेनरी, आनी तुज्या फुडारीपणा खाल हें सगळें घडटा आनी घडून आयलां. देवान तुजेर भरपूर सा फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आशिर्वाद घालूं. भाव भयणीनो, थोड्यो कळवण्यो आसात. फाल्यां मिसा हे पोरीं जातलीं. सकाळीं 6 वाजता, 7:15, 8:30 वाजता, 9:45 वाजता आनी मागीर 11 वाजता. सांजे 3:30 वाजता, 5 वाजता आनी 6:15 वाजता. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातली. फाल्यां तावन कुमसाराचो संस्कार घेवंक तुमकां सोयेग मेळटलो. आमचे उजवे वाटेन पेंडॉल घातलेलें आसा, थंय वचून आमी कुमसार करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 वाजता ते दनपार 12 वाजता मेरेन आसतलो. मागीर सांजे 3 ते 6 पर्यंत कुमसारां आसतलीं. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव वेनरेशन आयज 3 वाजता सुरू जातलें आनी 6 वाजता सोंपतलें. तशेंच दर दिसा सकाळीं 7 ते सांजे 6 वाजता मेरेन उमाव आसतलो. भाव भयणीनो, भोव करून आमच्या यादनीक भावांक निमाणें गायन सोंपतोच यादनीक भावानो स्टॉल तुमी घातलां तें थंयच चॅराचेर तुमी दवरचें, सोडचें. तुमी जेन्ना मिरवणूक वेतात, प्रोसेशनाक वेतात तेन्ना थंयच सोडचें. डियर प्रिस्ट ब्रदर्स, kindly keep the stole on your chair while you are going for procession. भाव भयणीनो, निमाणें गायन जाल्या उपरांत पयलो भाग मिसाची भेट आयच्या दिसाची सोंपता. दुसरो भाग मिरवणूक सुरू जातली. तुमकां जें कितें करपाचें सगळें इन्स्ट्रक्शन दितलें ती तुमी फॉलो करची. फादर हेनरीन सांगला ते भाशेन दुसरो भाग सोशल इव्हेंट न्हय, समाजीक कार्यावळ न्हय, ती ओत्मीक कार्यावळ देखून सगळी शिस्त माणसुगेन आमी मिरवणुकेक वांटो घेवचो. आतां आमी शेवटाचें गायन घेतलें.
गायोन चलता आसतना फक्त काजोल नेसल्यात ते बिस्म आनी याज्ञीक बाजिलिकेन भितर वेतेले. गायोन सोंपतो जण एकल्यान आसा थंयच रावचें, कोणेंच सुवातेवेलें भायर सरचें न्हय. सगळ्यांनी मागण्याचें वातावरण सांबाळचें. फुडली कार्यावळ तुमकां शेवटाचें गायना उपरांत कळयतले. सगळीं उबीं रावया. भाग्योन फ्रांसीस शाव्याची देखीन देवाच्या राज्याचे परगोटणार जावंक वेताना आमी गायन घेवया सा फ्रांसीस शावेरा. मागतां सगळे लागी बसून I kindly request all of you to please take your seats. I also request all our esteemed guests and all the dignitaries, unless and until you have been directed to join the procession, kindly be seated. बाबा भयणीनो,
अखेरी तो वेळ आमी सगळीं उत्सुकेन काळजाचे खोलायेन आनी खुशालकायेन रावतल्या तो पावलो. बाग्योन फ्रांसीस शावेराची रेलीक आतां व्हडा दबाज्यान आनी बावार्थान मिरवणुकेंत बाजिलिका थावन से कॅथेड्रलान आमी व्हरतल्या. कांय आमची विचून काडलेली भाऊ भयणी प्रतिनिधी आमच्या दर एक गोंयच्या राजाचो तशेंच पवित्र सभेचो वेगवेगळ्या भागांचो लोक आनी खात्या आनी जोम्या मदलो विचून काडलेलो भाव भयणां हे भावार्थाचे यात्रेन आमकां सगल्यांक एक खुणा कशी नोमियारताच. कोणाकूच भायर आयनासतना आमचें आख्खें गोंय, आमची आख्खी पवित्र सभा आनी आमचो आख्ख्या भारताचे प्रतिनिधी हे मिरवणुकेंत वांटो घेतलीच. This is a moment of deep spiritual significance as the presence of our patron's relic serves as a living testimony to God's enduring love and blessings made manifest through the intercession of this great saint. Saint Francis Xavier, our beloved saint, continues to inspire us through his remarkable life of faith, dedication, and selflessness. His influence is not limited to a single community. Rather, he is a symbol of unity, harmony, and peaceful coexistence cherished by people from all walks of life, regardless of their religious beliefs. As we partake in the sacred procession, let us reflect on his legacy and the many ways he has touched our land and protected its people. May this act of devotion strengthen our faith and deepen our commitment to living lives of compassion and service, just as Saint Francis Xavier did. The Jesuits are now carrying the casket from the sacristy to the main altar of the basilica. From the main altar to the main door of the basilica, the executives of the Exposition committee will take over. This committee comprises of priests, nuns, government officials, as well as lay brethren. A symbolic act to express our gratitude and respect as we execute the proceedings of the day. Baba Bonino, Bagion Francis Xavierची relic रुपयाचे पेटेंत आसली. The silver casket, बाजिलिकाचे वडील आनी कांय विचून काडलेले जेजुईत संस्थेचे वांगडी साक्रिस्ती थावन बाजिलिकाच्या आल्तारासोरशी मानान मुखार हाडून दवरतात. बाग्योन फ्रांसीस शावेर जेजुईत संस्थेचो घडणार आनी वांगडी आनी ताची भक्तीचे जिवीत जेजुईत संस्थेच्या समुदायाक एक भाग आनी देवाचे देणे म्हूण ते ओळखून घेतात. आनी तांच्या हाताखाल आसलेले मुणयारपण खुणावूंक ते आतां ताच्या ह्या रुपयाचे पेटेक घेवन आल्तारासोरशी हाडून दवरतात. Papa Budino, जशें आमी आयकलां ह्या वर्सा आमी एके खेरीत भाशेन आल्ताराच्या उजव्याक आसलेली आमी एक कॅरेज पळयता हाचेर आनी हाचो हेतू आनी मोत ह्या वर्सा मिरवणुकेन ती भितर काडूंक कसले ताचेर आमी धाकटुलोसो एक नियाळ करतल्या. आमच्या भाव पांतल्या आनी एक बऱ्या बुकान आपणाच्या बरयल्ल्या बुकान हाची विविध जाणविकाय आमकां दिल्या. जेन्ना आमच्या हातान हें पुस्तक पडटलें तेन्ना ताची मोत आनी जाणविकाय आमकां मेळटली. पूण मानाचो स्वाद आयच्या दिसा हे मिरवणीक दिवंक आमची ही खोशी देखून हेच पुरगटूंक ही कॅरेज वो आमी म्हणटा पुरसांवाची गाडी आज आमी उजार करता. A remarkable and unique feature of today's solemn exposition is the introduction of an elevated carriage, a first in Goa's history for this sacred occasion in 2024.
This specially designed carriage will bear the holy relic of St. Francis Xavier, carried with devotion in a majestic procession. In previous years, the relic was carried on the shoulders of a few. However, this elevated carriage allows everyone the opportunity to gaze upon the relic as it moves through the procession, fostering a sense of inclusion and shared reverence. Its elevated position also symbolizes the profound awe and honor we extend to the miraculous and divine presence of this great saint, making this a truly historic moment in the Exposition's tradition. जेन्ना ही बाग्योन फ्रांसीस शावेराची रेलीक उंच उबारतले, ही रुप्याची पेट आनी आरशाचे काशेवांत आसलोली ताची रेलीक सगल्यांची नदर ताचेर पडच्याक आनी खरो मान आनी दोबाचो फावो करच्याक ती उंच गाडयेर दवरतल्यात. ही गाडी सवकासायेन मिरवणुकेंत चलोवन वेतेली. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रेलिकेची आमचेर नदर घालून ताचें दर्शन घेवया आनी आमची आत्मिकताय वाडोवया. The order of the procession will be as follows. The procession will begin with the altar servers, followed by representatives of Apostolates Association, St. Francis Academy, DOPV, SJEVES, representative for migrants, ABE, Caritas Goa, Pastoral Secretariat, DYC, Ecology, DCL, Interreligious Dialogue, Diocesan Communication, DHM Nirmala Navas Pancham, Ecumenism, DSE, Interreligious Dialogue, CSJP, Biblical Apostolate, VCDC, Diocesan Family Service Center, followed by deanery representatives, Kalango Deanery, Seoli, Panjim, Mormugao, Benaulim, etc. Followed by the lay movements, associations, Legion of Mary, SSVP, Apostolate of Widows, Regional Animator of Teachers, World Marriage Encounter, World Apostolate of Fatima, MFC, St. Luke's Medical Guild Representative, DCMA, Catholic Charismatic Renewal, DLA, CFM, Catholic Nurses Guild. They will be followed by the ecclesiastical representatives of Rashol Seminary, Pilar Seminary, the Palatine, Saligao Seminary, and Mater Dei. Followed by them will be the religious women, seminarians, priests in cassocks or albs, bishops, angels, the carriage, and the presider. A significant aspect of today's procession is the presence of His Eminence Archbishop Patriarch Philip Neri Cardinal Ferrand, who will preside over the event. In a gesture of reverence and humility, he will walk behind the carriage, accompanying the sacred relic of St. Francis Xavier. Adding to the solemnity and grandeur of the occasion, the procession will feature a spectacular brass band composed of over 100 musicians. Their harmonious melodies will glorify God, celebrating the gift of this holy saint to our faith and to the land of Goa. मागता आमचे ऑल्टर सर्वर्स आसा तांच्यांनी मिरवणुकेंत आपणाची जागो घेवंक भायर सरूंक, त्याच बरोबर जे कोण प्रतिनिधी आसात लौकीक खात्यांचे तांच्यांनी भितर सरचे पुरसांवाचे वाटेक सरचे म्हूण मागता. I request all the priests and seminarians to be seated wherever you are, as and when your names are called, you will be joining the procession.
officials. We request the priest to please move to your left and make a way to yourself to join the procession. If I may please request the altar servers to move little further than where you are. Mashe altar servers lagi magta mukar veche tumi asa tuisan mashe mukar veche. All those who are here and who have been not given the badges, the lanyards, are requested not to break in the human chain and join the procession. It was meticulously prepared for the sake of a spiritual endeavorance, that all those who are wearing the lanyards or the badges, only those are going to join in the procession. We humbly request, if there is anyone who is trying to break into the human chain, please avoid doing so. It will really miss the point that we are trying to communicate to you. Wait. Yes, you're right. I request the seminarians and the sisters to please join the procession. Dear priests, brothers, please make a way for our sisters to join the procession. I request all our priest brothers to kindly allow our sisters to join in the procession, because you will be joining just before the carriage. Magta altar servers asate je amchi pursa mukar lead kurtat tanche lagi mashe mukar usung kidak anga basilica cha dara lagi khet zaina saucha. If there is any volunteer there who is looking after the procession, kindly take note of this. Just move forward our altar servers as far as possible, because there will be chaos at the gate if it is not
taken little further. I request our volunteers to hold on the exit from the basilica, because all those who are to join the procession have not yet completed their joining. So I kindly request those who are carrying the relic of Saint Francis Xavier to hold on for a while, as those who are asked to join the procession, the line has not been completed. तरी पूण मागता जे कोण मुखार आसात आमचे ऑल्टर सर्विसांक फुडाकार दितात तांच्यांनी मातशें मुखार वचूंक. And I request all the sisters to please move faster, to join the procession. Requesting all those bearing the relic to kindly hold on. Our Reverend Sisters are trying their best to move as fast as they can into the procession. Kindly hold on to the relic. As soon as our Reverend Sisters move out, our priests will follow. If we can do whatever in our power to let our sisters move faster, the entire thing will move faster. Requesting the door of the basilica to remain closed till all have moved forward into the procession. I request those who are at the entrance of the basilica to make way for our priests to join the procession. And maybe in 3 lines, priests could join the procession. Seminarians, please follow the sisters as quick as possible. Also requesting the people gathered there to kindly make way for the last of the nuns and the following priests. Volunteers, please make a little more way for the priests to move out. Father Henry is there, and please make another way where Father Henry is there. All right, that's fine.
Just only one line. Can we have those who are obstructing the way where our priests are joining the procession to broaden the way so that our priests can easily and faster join the procession? Francisco de Jasso y Azpilicueta, later known as Francis Xavier, was born on April 7, 1506, in Navarre, Spain, into a noble Basque family and was the youngest of 5 children. From an early age, Francis showed a keen intellect and a vibrant spirit, growing up amid the tensions between Spain and France that influenced the region. This formative period was crucial as it laid the foundation for his future mission work. St. Francis Xavier's modest upbringing nurtured in him a spirit of resilience and adaptability. These qualities became the cornerstone of his missionary endeavors, enabling him to overcome challenges and bring the good news to countless souls with unwavering faith and determination. He was born into nobility and lived his life with profound Christian dignity. St. Francis Xavier exemplifies the importance of family as the foundation of our values and character, shaping who we become in life. May his life inspire our families to embrace and uphold the virtues of faith, love and dignity, living as true witnesses of Christian values. Bagyon Francis Xavierचे जीवित एक उचले कुडीच्या गोराब्यान जाले, पण ल्हानविकायेन क्रिस्ती मूल्यांनी ताणेन आपणाचे जीवित सुंगरायले. bagyon Francis Xavierची देख घेवन आमचेय कुटुंब मोगाचे, भावार्थाचे आणि शांतीची मंदिरां जावंक आमी वावरुया, मागुया.
जेन्ना बाजिलिकेचे दार आतां आमी उगडटले आनी बाग्योन फ्रांसिसाची रॅलीक भायर काडटल्यो तेन्ना सा फ्रांसीस शावेर हें गीत गायोन आमी गायतले आमचे गायन मंडळ गायतलीं आनी हें गायन मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या रोगतान आंगात आसा दर एका गोंयकाराच्या खंयचोय भावार्थाचो भाव वो भयण ती जावं आनी हेच भक्तीन आमी हें गायोन ह्या पंगडा बरोबर आमी गायतले तेन्ना आमच्या गोंयच्या सायबान सा फ्रांसीस शावेरान हाडलेलो आमचो भावार्थ आमकां एक दायज म्हूण ओळखून घेवन ताच्या पावलांनी आमची पावलां घालून चलूंक आमकां सगल्यांक स्फूर्ती घेवया. Kindly requesting all the bishops to join in after the priests. All those standing there in the way, please make way for the bishops who are behind you as they will join into the procession. Angels, kindly wait. You will join after the bishops. Following the priests will be all the bishops. Following them will be the angels. After the priests, requesting all the reverend bishops to kindly make your way into the procession. Following the bishops will be the angels. As volunteers are helping us to better organize this procession, kindly follow the instructions that have been given at the venue, at the procession, the way the procession will go. Please follow the instruction given by our volunteers. Angels, kindly quickly move into the procession. Angels, quickly move. Luce
आतां आमचे 100 अदीक वाजोंत्रा वाजोवपी आमचे याज्ञिक भाव सायमन दिकुन्याच्या दिरक्षिणाच्या काल ही मिरवणूक फुडें व्हरूंक आदार दितलीत. We will now have the brass band play their song under the guidance of Father Simon. Francis studied at the University of Paris, one of Europe's most prestigious institutions. Originally aspiring to worldly success, he envisioned a future of prosperity and recognition. However, while at the university, Francis met Ignatius of Loyola, who inspired him to leave behind his ambitions for wealth and fame in order to follow a higher calling. He became one of the first 7 members of the Society of Jesus in 1534. Francis's commitment was reminiscent of Jesus' calling his disciples, encouraging them to leave everything and follow. Francis embraced a life of poverty, obedience, and service, embodying the core values that Jesus exemplified. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर पॅरिसाच्या विद्यापीठांत
मान पदवी जोडून घेवची आशा आनी सपनां सोपणेतालो. असल्या संदर्भांत जेजूची उतरां भाग्योंत इनास लॉयलाच्या तोंडांतली तो आयकता. आख्खो संवसार जोडशी आनी तुजो आत्मो इबाडशी जाल्यार तुका कसलो आदाब. ही ताची उतरां आयकून आपले जिवीत तो बदलता आनी आत्मो जिखूंक पावता. आज पदवी मेळून घेवच्याक, सपनां साकार करच्याक उपाय कसले ते पडनासतना संवसार जोडून आत्मो घाणाक घालूंक एक व्हड ठाळणी आमकां दिसून येता. भाग्योन शावेराचे देखीन आत्म्याचे तारण करूंक आमकां तो नमुनो. Today, dreams and aspirations are often overshadowed by a relentless pursuit of money and materialism, the very things that Saint Francis Xavier rejected in his own life. Are we ready to dare to dream selflessly in a world driven by desire? Saint Francis Xavier serves as a powerful example of responding to God's call with courage and resolve. His life inspires modern Christians to discern and embrace their unique vocations, no matter how challenging they may seem.
Sent as a missionary to Asia, Francis traveled to India, the Malacca Islands, Japan, and sought to enter China, tirelessly preaching the gospel. His work mirrored Jesus' ministry of traveling to proclaim God's kingdom, healing and teaching with compassion. Francis adapted his approach to local cultures, emphasizing respect and inculturation in spreading the Christian faith, just as Jesus reached out to people from varied backgrounds. We will now have the brass band play their second song. They will play their second hymn.
I finished this. Yeah, I read this. You read the commentary and then do the reflection. You did that? रित्यापणान खरी ग्रेस काय आसा आनी खालतेपणान खरें वर्तेपण रिगला म्हूण बागेवन फ्रांसीस शावियर आमकां शिकयता. लॉयलाच्या इनासा हाच्या फुडारपणा खाल आनीक सांगात्यांक वांगडा घेवन जेजुईट संस्था घडोवन ते हाडटात आनी जेजूचे मुणयारपण काडाकाडी जिबे दवरतात. जेजूचे नीज शीस ते जातात आनी येतले पिणगेक खरे पोरगोटणार जावच्याक नमुने आनी स्फूर्ती जातात. Today, Saint Francis Xavier's unwavering dedication serves as a powerful reminder of the commitment required in our own spiritual journeys. Whether through formal ministry or in our everyday actions, we are called to actively and meaningfully share our faith. His life challenges us to reflect on how we can embody our beliefs in ways that express love, compassion, and service to others, ultimately making the world a better place. संवसाराक जेजू दियात हे गायोन आतां आमी गायतल्या. बागेवन फ्रांसीस शावेरान जेजू संवसाराक पुरगटूंक आपणाचें मुणयारपण सारलें. तेच भशेन आमी जोण एकल्यान आमच्या उतरां कोरन्या वरवीं जेजूक पुरगटूंक हें गीत आमकां आदार जावं. Son,
Now, the relics is at the door of the Sair Cathedral. It will be carried by the canons of the Archdiocese, the Episcopal Vicars, and the Vicar General of the Archdiocese. Bagyon Francis Xavierची रॅलीक आतां से कॅथेड्रलाच्या दारासोरशी पावल्या आनी आतां एपिस्कोपल वायकर्स त्याच बरोबर कॅनन्स आसात तेच बरोबर आमचो विका जेराल आमच्या दोन प्रांताचे वडील रॅलिकेक आत दिवन से कॅथेड्रलांत भितर काडटात. ह्या उपरांत कार्दियाल ती रॅलीक दुपायतलो आनी शेवटाचे प्रार्थन करून ताचो उमाव मानान घेवन ही रीत सोंपयतलो. त्या उपरांत फकत से कॅथेड्रलांत आसात ती आमची बाबा भयणां याज्ञीक भाव मोटवाशी भयणी उमाव घेतली आनी सगळे लोकांक मागीर फावो त्या वेळार म्हणजे 3 वरां उपरांत उमाव घेवंक संदी मेळटली. भक्तीन आनी मानान हे पवित्र रितीन उमांत आमी वांटो घेवया. The brass band will now proceed with their third hymn.
तो रिफ्लेक्शन येता आनी खुबशे चेंज करपा जाल्यार फादराची ऑडियन्स फादर आहा नाका Also, if you are a revelation, if you want to go out of the right side, you can please also exit the right door. I request all those who are